भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तनान 138 ओडी 7 आमकां म्हणटा. साम चॅप्टर 138 वर्स 7 परतून म्हणटा. साम 138 वर्स 7 विज्ञानी म्हाका वेडो घाल्या रे. विज्ञानी म्हाका वेडो घाल्या रे. तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. म्हजे रागार जळटल्या म्हज्या दुस्मानांचेर तुजो हात तूं उबारताय. वर्स 8 साम 138 वर्स 8 कीर्तनांत 138 वळी 8 म्हणटा. सर्वेस्पोर म्हज्या खातीर सगळे करतलो. सर्वेस्पोर म्हज्या खातीर सगळे करतलो. मोगाचे न्हू ह्या सकाळी देवाक अर्घा दिया. देवाक वाकणा. कित्याक विश्वासी देव आज आमकां जण एकल्या खातीर सगळे करतलो. दाविदाच्या आपुरबायेचें कीर्तन पळया. दावीद राय म्हणटा की हांगा विज्ञानी म्हाका वेडो घाला रे. तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. आज तुजेर जावं फुरो खंयची अनवरां विघ्नां कश्ट कितें ह्या संवसारांत आमी आसता आसतना आमच्या कुडी स्वास आसा पर्यंत कश्ट इराराय बेजाराय अस्कतकाय उणेपण आसताच जाल्यार हांगा म्हणटा की दाविदाचे अनुभव पळया. त्या खातीर आमी देवाचेर वाचचें मात्र न्हय नियाळचें मात्र न्हय देवाच्या उतराचो अनुभव करूंक जाय. एक्सपिरियन्स करूंक जाय. हांगा भो आपुरबायल म्हणटा की दावीद राय हांगा म्हणटा की विज्ञानी म्हाका वेडो गेल्या रे. तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. कित्याक हर एक घडी विज्ञानी म्हाका वेडो गेले. जोबाच्या जिवितांत कश्टा वयर कश्ट पिडे वयर पिडा वेंग मारली जोबा जाल्यार देवान ताचो जीव सांबाळलो. देवसरा आत्म्या जीव काडूंक पदवी नासतना कुडीचे 20 हात लावंक मात्र पदवी दिली. म्हज्या मोगाचे न्हू तितूनय तो थीर रावलो आनी देवाचेरच पात येवन रावलो. आखरी देवान गेल्ल्या जिणकी वर्ती ग्रेस काय दोडत्या मापान प्रत्येक तरां जोबाच्या जिवितान फावो केली. त्या खातीर आज कीर्तनान परतून म्हणटा की आमकां सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळे करतलो. सगळे करतलो. त्या खातीर परतून दाविदाच्या कीर्तनां साम चॅप्टर 138 वर्स 1 पळया.
दाविदाच्या कीर्तनांत 130:8 ओळी 1 म्हणटा, सर्वेस्परा सगळ्या मुच्या काळजान हांव तुका अर्घ दिता, तुझ्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता. कित्याक तूं मुझे ते सगळे करतलो. विघ्ना म्हाका वेडो घाल्या रे, म्हजो जीव सांबाळटोय तूं. त्या खातीर सर्वेस्परा हांव सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घ दिता, तुझ्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती करता. वर्स 2 म्हणटा, तुझ्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटा. आज हांवें आनी तुवें म्हणूंक जाय. आज वाचा बापूरबायन साम 138 वर्स 1 थावन कीर्तन 130:8 ओळी 1 थावन फुल्ल चॅप्टर वाचा. ओळी 1 थावन प्रत्येक 8 मनशेर आमरी जावंक आनी बरें करून वाचा. तातूंत म्हणटा की ओळी 2 म्हणटा, तुझ्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटा, तुझ्या मोगांनी विस्वासीपणा पासून तुझ्या नांवाक हांव अर्घ दिता. कित्याक तुझें नांव आनी तुजें उतार सक्टा प्रास तुवें वर्ते केलाय. तुजें नांव आनी तुजें उतार सक्टा प्रास तुवें वर्ते केलाय. त्या खातीर त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. बापा तुका आमी अर्घ दिता. बापा ह्या सकाळीच्या वेळार तुजें नांव आनी तुजें उतार सक्टा प्रास तुवें वर्ते केलाय. बापा बापा हर एका वेळा तुज्या भुरग्यांक तूं राखून आसाय, सांबाळून आसाय. आमचो जीव तुज्या हातांत आसा, तूं सांबाळटाय. आमच्यान सांबाळूंक जायना बापा. बापा त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. बापा वाकणटाव, दिनवासताव आनी होगळसिता. म्हज्या मोगाच्या न्हू आमी मोरयेमायच्या जल्माच्या दिसाच्या तयारेर आसा. कुटुंबाचे फेस्त आचरण करच्या एक दाबाजीक फेस्ताच्या तयारेर आसा. म्हज्या ही तयाराय आज जावंक जाय. जांफ्रो आमच्या घरांनी आमी नितळाय करता. जांफ्रो नवें कितें रांदचें म्हणून चिंता. जांफ्रो खंय करचें म्हणून चिंता. जांफ्रो जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमी एक सगळें बरें करया. आमी बापूरबायन सगळें नवें जेवून सगळें करुया. जाल्यार आमी एक नियाळ करूंक जाय. आज एकवटपण कशें हाडोवचो, एकवटपणाक कशें जिवोवचें ही तयारी आसतना आमी सुरू करया. एकवटपण नातल्या थंय आमी एकवटपण हाडोवंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू जोबाच्या पुस्तकान 28 ओळी 7 म्हणटा, फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्धी जातलो की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हण तुका दिसता. पळय परतून म्हणटा जोब चॅप्टर 8:7 म्हणटा, तूं फुडल्या काळार इतलो समृद्धी जातलो की, समृद्धी जातलो की. आयजाया 45:2-3 म्हणटा की हांवच तुज्या मुखल्यान वेता, हांवच तुज्या मुखल्यान. तुज्या मुखार व्हडले व्हडले दोंगर आसात. जांफ्रो रागाचे, जांफ्रो भिरांतीचे, जांफ्रो कावचिणीचे, जांफ्रो अस्कतकायेचे, जांफ्रो इरारायचे. हे दोंगर हांव समतोल करता. कित्याक हांव तुजो देव जावन आसा. तुवें समृद्धी जायची म्हणून ह्या संवसाराक हांव आयला. समृद्धीचे वाटेर तुवें चलोवंक जाय. समृद्धी तुवें अनुभव करूंक जाय. म्हज्या मोगाचें ही समृद्धी आमच्या पातकाद्वारे, आमच्या हागेपणाद्वारे, आमच्या मसराद्वारे, आमच्या दुस्मानकायेद्वारे, आमच्या दंडोळणीच्या बेविश्वासी भावार्थाद्वारे आमी जायते फावटी समृद्धी ब्लॉक करून दवरना गी. हर एक दीस देव समृद्धीन आमकां भरतलो जावन आसा. समृद्धी म्हळ्यार उदरगतपण, आशिर्वादा. म्हज्या मोगाचें न्हू सारकीची ग्रेस काय आमी अनुभव करूं. जेजू म्हणालो मॅथ्यू 11:28, येया येया म्हजे सरशील, समेज तुमी कश्ट केले न्हू, वचून वयतले न्हू. लिना ये म्हजे सरशील, जुडीत ये म्हजे सरशील, रॉबर्ट ये म्हजे सरशील, हेल्सन ये म्हजे सरशील. आज जण एकलो जेजू आपयना गी. आज आमी ताचो ताळो आयकता गी. ताचें उतर आमच्या काळजा भितर रिक्त आसा गी. म्हज्या मोगाचें न्हू दाविदाचें कीर्तन आमकां म्हणटा गी, भोव आपुरबायन म्हणटा गी दाविदाचें कीर्तन साम 138:7, विघ्नांनी म्हाका वेडो घाला रे, तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. आज आमरे उपरांत म्हणा आपुरबायन हे 2-3 फावटी हे कीर्तन वाचया, अनुभव करें. दाविदाचो अनुभव, विघ्नांनी म्हाका वेडो घाला रे, तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. विघ्नांनी आमकां वेडो घाला रे, दिसान दीस कश्ट, अनुभव, दूख, किराय आमची जिवीत आज वेडो घाला जावफ्रो
आमचो देव आमचो जीव सांबाळीची चला तर देवा सांगाता आम्ही रावोंक जाय. जसे तो पवित्र आम्ही पवित्र जाऊन प्रयत्न करूंक जाय. ह्या दिसांनी कितली पावटी उपास करून आसात. ह्या नव्यान हर एक फिरगेचे तुम्ही जावं फुरो नव्यानांत जावं फुरो वेलांगणी आसात तुम्ही जावं फुरो इरला आसात तुम्ही जावं फुरो तुमचे फिरगेचेंत जावं फुरो गांवांत तुमचे फिरगेचेंत तुम्ही मिसाच्या बलिदाना भाग घेता आसतना ह्या सगळे मोठो शर्माव दिवन आसता. खंडी जावन हर एक दिसा आमच्या आत्म्याच्या तयारेचो तो शर्माव जावन आसा. आज म्हज्या मोगाचें हांगा म्हणटा की फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्धी जातलो की हे बिलीव करया पातयेवया. कित्याक आमचो देव आमकां उदरगती पावयतलो. आमचो देव आमकां समृद्धीच्या पावंड्यार पावयतलो. आमचो देव काळो कथावन उजवडान पावयतलो. आमचो देव वायट कथावन आज पवित्रपणान पावयतलो. आमचो देव जावन आसा. आमी करगतली न्ही. आमी सदांच दोळ्यान दुकां घालून आज हर एक घडी खंतीन बुडच्यात आसली जावंक नजो. त्या खातीर जेजू म्हणटा की तुमी खंत करची सोडूंक जाय तुमी खंत मुचे तर येवं ना. आज मुचेर पातयेणी दवर. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 16 वर्स 31 म्हणटा की जेजू क्रिस्ताचेर कोण पातये येता जेजू क्रिस्ताचेर कोण पातये येता. आज जावं फुरो तुवें हाता घाल्लें काम निर्फळ म्हूण चिंतून आसाय. आज जावं फुरो तुजे इंटरव्यू कशी जाताय म्हणले भिरांत तुज्या जिवितान कश्ट येता जावं फुरो. आज जावं फुरो आज टेस्टाक वताना मेडिकल टेस्टाक वता आसतना ह्यो खंयची म्हजी पिडा गी म्हणे कांतवणी बेसाराय इवन खंत तुका दोस्ते आसा जावं फुरो भिया नाका. दंतचे कृत्यात 16:30 म्हणटा की आज जेजू क्रिस्ताचेर पातयेल्ले वय जाल्यार 100% तूं बाचावी जाताय. बाचावी जोडून घेताय. बाचावी जेजू तावन मात्र येता. सडवण जेजू तावन मात्र आयला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें तूं मात्र न्ही तुजे सगळे कुटाम बाचाव जातले. आज तूं मात्र न्ही तुजे कुटाम रडोन आसा जावं फुरो एक टेस्ट वेता आसतना जावं फुरो खंय एक गांठ उदियाला जावं फुरो कितेंय एक तकलेन इरारे बगला बरी जाता खंय शीर टायट वोंड धरला जावं फुरो आज तुका उठोवंक कुत्त जायना. तूं मात्र न्ही सगळे तुजे कुटाम आज कश्टाता तुज्या सांगाता. तुज्या एकल्याचे पिडेत वारी सगळे कुटाम निराश जावन आसा जावं फुरो. त्या खातीरच म्हणटा उतार आमकां तुयी बाचाव जाताय तुजे कुटामी बाचाव जातले. बाचावेची वाट जेजू. बाचावेची वाट जेजू. समृद्धीचो पावंडो जेजू. उदरगतेचो पावंडो जेजू. ते जेजू थंय म्हज्या मोगाचें आज बळवंत जावन रावा. भिरांतीच्या कवचणीच्या दुबावाच्या आनी दंड प्रत्येक तना आमचे जिवीत हालोवच्या असले सगळ्या खोट्या स्पिरिताक काळोखाच्या पदवेक आमच्या जिवितांतल्यान भायर गेल्या. कित्याक ही सकत जायते पोटी आमकां समृद्धीतांव सकयल घालता. तळपटी म्हज्या मोगाचें आमी तांतूच बुडोवन आसता. एक घडी त्या देवाक अर्घां दिया. ताका वाकडा ताका दिनवास या ताका स्तुती करया. हांगा ह्या गायनान भाग घेत आसतना 2 टेस्टिमनी बसया. नमो नमो मान तुका भगलाप तुका हसून गायता तुका नमो नमो मोरी सगळं चित्या मोये आम्ही नमान कर म्हणया मोगाळी मान तुका हगलाप तुका हसून गायता तुका परत म्हणया नमो नमो मोगाळामचे शेकाये मान तुका हगलाप तुका हसून गायता तुका माय आम्हा सर्वांची तू जावन आसाय. माय मोगाळ भुरग्यांची आयक तू मागणी आमची इश्ट घाल काकुतीची माय आम्हा सर्वांची तू जावन आसाय. आज आमची मागणी मानून घे माये. आम्हा सर्वां खातीर विनवणी करायची दिसा आयचो दीस आमचो आशिर्वाद असो बेसो सुजाल्लो जावं दी. आमकां कृपेन भर माये. नमो नमो मोरये मोगाळ आमचे शिकाये
शिकाये मान तुका होगळाक तुका हसून गायता हांव तुका नमो नमो मोरये मोगाळे आमचे शिकये मान तुका होगळाक तुका प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका हायर स्टडीजाक भायल्या गांवाक वचूंक जाय आशिल्लें आनी कितेंच अडकळ नासतना हांवें भायल्या गांवांत वचून स्टडीज करचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं. मात्र न्हय, सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोवन आशिल्लीं. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतरा मरिफात हांव बऱ्या रितीन भायल्या गांवांत येवन स्टडीज करनासा. येदें व्हडलें आचाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत तावन अर्गान दितां. साम चॅप्टर 18 वर्स 6. म्हज्या आकंतान सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत तावन ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. प्रेज द लॉर्ड. रेना डिसोजा म्हणले बायन बँगलोर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजें धूव काम सोदून आशिल्लें आनी ताका एक बरी विजा फावो जावन ताणें भायल्या गांवांत बरें काम करचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना हांव आनी म्हजें धूव सदांच उसार नाशिल्लें हांव. तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी कळनासतना मागोवन आशिल्लें हांव. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतरा मरिफात आमी मागोवंक सुरू करून 15 दिसांनीच ताका एक बऱ्यांतली बरी विजा फावो जावन एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनीन ताका काम फावो जालां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या दुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 18 वर्स 2. सर्वेस्पोर म्हजें कडाप, म्हजें कोटें, म्हजो सडवंतार, म्हजो देव, म्हजें कडाप. हांव ताका शरणा येतां. म्हजी डाल, म्हज्या तारणाचें शिंग, म्हजो भुरूज. Psalm 100. पृथ्वीच्या सर्व देशांनो संतोषान सर्वेस्परा गीता गाया. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गीता गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणे आमकां रचल्यात, ताचे अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा, ताच्या सरोवराच्यो शेळयो. अर्गां दिवन ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा. स्तुती गीता गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो, ससनाक तकता ताचो मोग. संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजें काजार जावचें आशिल्लें आनी त्या वेळार म्हजें काजार पावशिल्ल्या दिसांनी आशिल्लें आनी पावस येनासतना कितेंच वायट जायनासतना म्हजें काजार बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोवन आशिल्लीं आनी आतां देवाच्या उतरा मरिफात म्हजें काजार कितेंच अडकळ नासतना बऱ्या रितीन जालां आनी आतां आमी संतोश भरीत आसाव. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 18 वर्स 28. सर्वेस्परा तुंच म्हजो दिवो, म्हजो देव, म्हज्या काळोखांत उजवाड फांकयताय. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव कुवेट तावन आपल्या पुताची आनी दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हज्या पुताक कठीण एलर्जी आशिल्ली आनी ती एलर्जी गूण जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. तशेंच म्हज्या धुवेक ताच्या तोंडांत पिंपल्स पडोवन ताचें तोंड सगळें पाड जाल्लें आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मसी पंगडाच्या लागीं मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां हांव आनी म्हजीं भुरगीं सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं हांव. तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या
देवाच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा बावार्थान आमी मागून आशिल्ल्या आनी आतां देवाच्या उतराद्वारी म्हज्या भुरग्यांक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 107 वर्स 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. दोळे धाप्पे आमचे आज म्हणटा की जॉब चॅप्टर 8 वर्स 7. फुडल्या काळात तूं इतलो समृद्धी जातलो की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हण तुका बगताली. बाये बाबा, आज तूं जेजूचो, आज तूं जेजूची एकडे तुजे दोळे धाप, समृद्धी तुज्या मुखार आसा. म्हळ्यार रिव्हलेशन चॅप्टर 3 वर्स 20. उगडापणाच्या पुस्तकांत 23:20 म्हणटा की तुझ्या दारार हांव बडोवन आसा. समृद्धी तुझ्या दारार बडोवन आसा. समृद्धी तुझ्या दोळ्या मुखार आसा. ती समृद्धी रिसीव करायचे दिसा, ती समृद्धी अनुभव करायचे दिसा. म्हळ्यार ते जेजूक तूं स्वीकार कर. तो तुका आपोवन आसा. तो इतलेच म्हणटा की प्रकाश उगड तुज्या काळजाची तार, हांव तुज्या भितर येवन रावंक आशेवन आसा. आज तुवें निराश जावंक नजो, आज तुवें खंत काडूंक नजो, आज तुवें अस्कतके सांपडूंक नजो, आज तुवें निराशपणान कांतोणी अनुभव करूं नजो. हांव तुजो पुता, तूं म्हजें. भिया नाका विश्वासान माग्या बळा. बापा, आज मागता हांव ह्या लायनी हजारो भाव भयणी तुजे उतार आयकून जमल्या. बापा, आज तुज्या भुरग्यांचेर दैवी सकत देवय. बापा, कश्टान, अनवरान, इराणान, बेजारान, पयशाच्या अडचणेन, पिडेन आनी किमो घेवंक आसा, कोणी कॅन्सरांत, कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाचें ट्युमर म्हणला, जावं फुरो विंगड सामकी कितलीं भुरगीं आज अडकळेन, अस्कत असमाधानेन, जावं फुरो इस्काल वचून नाका तांकां खंयचे पिडेन वळख जालात ती आज चंचल मोतीन ती सांपडलात. जावं फुरो बापा, हे सगळी गरजो समस्यो आनी कितले लोकांनी तांकां माग म्हणला, तांची पेटिशनां ह्या युट्यूबार तांणी बरोवन घाला. बापा, तांकां जण एकल्यांक तुज्या मुखार उबारता. बापा, हात लाय. बापा, आज तुवेंच सांगलाय बापा, नांव तुजें म्हज्या हाताच्या तळट्याचेर कांतयला. बापा, आमी तुजी भुरगीं. बापा, निवार वायट जाता, निवार विघ्नात, निवार अनवरात, निवार केस्तीत, निवार करगात म्हणून तुज्या लागीं आमी परतून मागता. आमेन. लॉर्ड म्हज्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. सप्टेंबराच्या 5 तारखेर म्हयन्याचो पयलो शुक्रार एका दिसाचे विशेष मागणे सेंट जॉन दी इव्हँजलिस्ट चर्च मरोल हांगासर आसतले. सकाळी 2:30 वरां पर्यंत डिकन, याजक आनी पंगड हे मागणे चलोवन व्हरतले. व्हडा संख्येन येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. Dear brothers and sisters, and those living in the UK, in preparation for the Nativity of Mother Mary, we warmly invite you to a 3-day Conkney residential retreat and healing service at Divine Retreat Centre, St. Augustine's Abbey, Ramsgate, UK, from the 5th to the 7th of September. Father Joseph Edatu, Father Lawrence Narona, Brother Prakash D'Souza, and other priests will be present for this residential retreat. We invite you to come in large numbers along with your friends and families. To register for this residential retreat, scan the QR code on the poster or click the link in the description box below. Also, there will be a Conkney Bible Convention and Healing Service on Saturday, 13th of September from 9 a.m. to 1:30 p.m. This convention will take place at Slough, UK. Father Joseph Edatu, Father Lawrence Norona, Brother Prakash D'Souza, and other priests will be present for this convention also. To register for this retreat, scan the QR code on the poster or click the link in the description box below. For further details, kindly contact 074747 I'll repeat, for more details, kindly contact 074747 Come in large numbers and experience the blessings of the Lord. तसेच म्हज्या मोगाचनो सप्टेंबराच्या 19, 20, 21, सप्टेंबर 19th, 20th, 21st, शुक्रार, सोनवार, आयतार
3 दीस विशेष ओपन कन्वेंशन आणि हिलिंग सर्विस आसा केला. जागो जावन आसा डिवायन रिट्रीट सेंटर नुवेम गोवा ह्या सुवातेर. ब्रदर प्रकाश आणि टीम तसेच इतर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले. कोंकणी ट्रान्सलेशन इन इंग्लिश आणि इंग्लिश ट्रान्सलेशन इन कोंकणी आसतले. हे ह्या व्हडा संख्यान आणि सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तसेच म्हज्या मोगाचनो सप्टेंबराच्या 21, 22, 23, 26 सप्टेंबर 21, 22, 23, 24 4 दीस विशेष रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले. आयतार, सोमार, मंगळार, बुधवार. ही रेसिडेन्शियल रिट्रीट ताबोर आश्रम हांगासर आसतले. एक विशेष आपणे तुमकां जण एकल्याक 4 दीस सोम्या जेजू सांगाता खर्च करूंक. सांगा एकामेका हे ह्या व्हडा संख्यान आणि सोम्याची दैवीक कृपा अनुभव करया. Friends in Christ, there will be a special youth residential convention from the 26th till the 28th of September for all the youngsters. The retreat will be conducted in English at Tabor Ashram, Raite Village, Kalyan. We invite all the youth to join in large numbers and experience the divine power of Jesus. To register yourself for this retreat, scan the QR code on the poster or click the link in the description box below. Share this poster with your friends also. ह्या सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. मुंबईतावन एकली बायन आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजें धूव न्यूझीलँडच्या रेसिडेन्सी विजाक एप्लाय करनासलें आनी एप्लाय कर जाल्यार 5 म्हयने जाल्यार ताका विजा मेळोवं नातली. तवळ ताका कितें करचें म्हणून कळ्ळें ना आनी तक्षण ताणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर साम चॅप्टर 77 वर्स 1, जेरेमाया चॅप्टर 33 वर्स 3. सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान आमी उसार नाशिल्ल्या. मात्र न्ही, सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन आमी मागून नाशिल्ल्या आनी आतां देवाच्या उतराद्वारी ताका एक पयलेंची विजा ताची मुगदोनच्या पयलें एक बऱ्यांतली बरी विजा ताका फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या दुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 33 वर्स 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो, तुका कळीत ना ते वर्तें गोठ हांव तुका सांगतलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपलो पूत शॅननाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत 10व्या क्लासींत CBSE शिकोवन आशिल्लो आनी ताणें एग्जामांत बरे मार्क्स काडचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव आनी म्हजो पूत सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान वसार नाशिल्ल्या. मात्र न्ही, म्हज्या पुताच्या शिकपा खातीर हांव सदांच पवित्र सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं कळनासतना हांव मागोन आशिल्लें आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या पुताक 82% मार्क्स फावो जाल्यात. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 7. दळबरांचो सर्वेस्पोर आमचे सोवे आसा, जाकोबाचो देव आमचें कोटें. प्रेज द लॉर्ड. एलीज म्हणली बहीण कासरगोडतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका शुगराची पिडा, HP उणें जावचें आनी कितेंय फूड केल्यार एसिडिटी जावचे समस्ये आशिल्ले. कितलें वखद केल्यार तें गूण जायनातलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच व्हडा भावार्थान वसार नाशिल्लीं आनी तशेंच डाक्टरांनी म्हाका एंडोस्कोपी करूंक सांगिल्लें. तरी हांवें देवाचेर भरवसो सांडूना. हांव सदांच व्हडा भावार्थान पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत म्हाका ह्या पिडेतावन गूण कर देवा म्हणून देवाक उलो मारून हांव मागोन आशिल्लीं आनी आतां देवाच्या दयेन म्हाका एंडोस्कोपी करची गरज ना. सक्रामेंतांत उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजून म्हाका आपूण गूण केलां. आतां म्हाका कितेंच पिडा ना. येदी व्हडली आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 17 वर्स 14. सर्वेस्पोरा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो, म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत अन्वेत आनी ताका हेवी लायसन्स मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान वसार नाशिल्लीं. तशेंच ताका भायल्या गांवांत एक काम फावो जावचे खातीर आमी मागोन आशिल्ल्या आनी आतां देवाच्या दयेन ताका
भायल्या गावांत एक काम फावो जावचो अवकाशी फावो जाला. सदांच आमी पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान ताचे खातीर आमी मागून आशिल्ल्या. आनी आतां देवाच्या उतराद्वारी आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या स्वादीक जेसू मारिफात आमी मागल्लें आमकां फावो जालां. येदें व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. Psalm chapter 77 verse 1. देवाक हांव उलो मारता, हांव देवाक उलो मारता आनी तो म्हाका आयकता.